ओम नमः शिवाय. सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार म्हज्या 47व्या व्लॉगान. आयज आयतार सो सकाळी 5:30 उठून देवाक नमस्कार करून घरान झाडू आनी मॉप मारून घेतले आनी मागीर वेर्णा म्हालसा मंदिरान थोडे इश्ट गावले. तांच्या वांगडा थोडो पर्सनल टॉक केलो ऑन ब्रेकफास्ट. थोड्यो गजाली त्यांनी म्हाका सांगल्यो, थोड्यो गजाली हांवें तांकां सांगल्यो. मागीर घरा येवन गणपतीची मूर्ती आनी हनुमानाचो फोटो निवळ करून पुजा केली. गणपतीचो आनी मारुतीचो आशिर्वाद घेवन कमिशन आर्टवर्क करपाक बसलो, कित्याक आयज एक कमिशन आर्टवर्क पुराय करपाचें आसलें. सो तें कंप्लीट करून इवनिंग एक वर्कआउट सेशन केलो फॉर फिजिकल स्ट्रेंथ. आयज आयतार सो इट इज अ मिक्स्ड वर्कआउट डे. मागीर वर्कआउट कंप्लीट करून मसल रिलॅक्स करपा खातीर मातसो वॉक करून आयलो. आयज हांवें मातलें की दुसऱ्यांची निंदा केल्यार तांचें पुण्य वाडटा आनी आमचें पाप वाडटा. सगळ्यांक देव बरें करूं. ओम नमः शिवाय. मोग